बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दाड तुझ्या आत्म्याक आणि सोगले नवे जावन येतोले. आणि संवसाराचे रूपच तूं नवो करतलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मोना उजवाड आयली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुताची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. मोज्या देवा, हांव तुका सोत मानता. हांव तुज्या फाटल्यान सोर वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्ता. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बोळान तूं सोर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करता. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांतान दूख धरता. म्हजी पातकाची काकूट कर. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजें थांय आसा. ओस्तऱ्या मोदे तूं सोदोयव आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. तुज्या आसरा काल आमी रिक्तांव. ए भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा तूं करी नाकाय आमच्या मागण्याची, आमच्या गोरजांनी, पूण निवार आमकां सोर विंगलांतली. ए ओनोंतवती आनी भाग्यवंत आंकवारी, शाश्वत आदाराचे माये, तुजें नांवूच घेतल्यार आमची काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. हांवें सोगल्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड ताळण्यांनी. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. हांव पातकान पडल्यार त्या निर्भार्गांत्यान बेगीनूच बेगीन उठूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. पातकाची सोणवण सोडूंक दिवंक हांवें सोगल्या बोलान वावरूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बुळोवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पोजड्या पुस्तकांक आनी चोल चित्रांक हांवें धीर घेवंक, पाठ करूंक आनी ताच्या कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. साबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसाराचो आनी कोम्याचो साक्रामेंत घेवंक, क्रिस्ती जिविताच्या आनी म्हज्या बेसाचे कायदे पाळूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. कोस्तान उपर्द्या मोदे सोंसणिकायेन देवाचेर खोशेर राजी जावंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखेंत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतान. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतून हांवें दिसान दीस फाटीं रावना जावंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. मरण लागीं पावतोस हांव सासणान भितर सोदता त्या घडयेर. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर.
म्हजी निमणी गोडी पर्यंत हांवें निमणो सुस्कार सोडी पर्यंत तूं म्हजी जोतोन कोर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग हे शाश्वत आदाराचे माये. क्रिस्तान बासयलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया सोर पदवेदारा आनी काकुसारा देवा जाणें मन शाकुलांक आदार दिवच्या पासत निर्मिला आंकवार मारे जावं आवय तुज्या एकल्याच पुताची आमी तुका प्रार्थांव तिच्या मागण्या वरवीं आनी पातकाचो असो वाटावंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. कार्डियोग्राम इको रिपोर्ट क्लियर जालो म्हूण स्कॉलरशीप मेवला भायर देशान शिकपाक. सगळे मेडिकल रिपोर्ट्स क्लियर येयल्यात. एका घोव आनी बायल दोगांयक कोवीड-19 जाल्ले पूण दोगूय आतां बरे भाशेन बरे जावन घरा पावल्यात. परमनंट रेजिडेंसी USA मेवल्या म्हूण प्रमोशन मेवला कामांक. इन्फेक्शन आसलें स्कीन इन्फेक्शन आसलें तातूंत बरो जालो. एका लिगल एलिगेशन्स रॉंग लिगल एलिगेशन कोणें ताचेर आरोप घातलो फोट आरोप घातलो ते सगल्या फोटीपण्यांतल्यान तो हे एलिगेशन ताका कोर्टान क्लियर केलो म्हूण तो सायबीण मांयक आर्गां दिता. तेच भाशेन जायत्या वर्सांनी भुरगीं नासलीं भुरगीं जालीं म्हूण सायबीण मांयक आर्गां दिता. एक कोर्ट केस जिखून आयलो म्हूण सायबीण मांयक आर्गां दिता. आनी सक्सेसफूल ब्रेस्ट कॅन्सर ऑपरेशन जालां म्हूण सायबीण मांयक आर्गां दिता. उपकार मागतात खेरीत भाशेन सायबीण मांयच्या पांयाक घोशी एक विजा मेळपाक न्यूझिलंडाक क्युअर कोवीड-19 लागून ब्लड क्लॉट्स आनी फायब्रोसीस लंग्सांत जाल्यात म्हूण ताका लागून बरे भाशेन बरो जाल्या पुरो म्हूण मागता हांव. एका मिसअंडरस्टँडींग फामिलीन जालां तें क्लियर जाल्या म्हूण. एडमिशन कॉलेजीन कॅनडाक मेळ्ळें म्हूण. हे फावटी CA एग्जाम जातले फायनल इयर तातूंत पास जाल्या म्हूण. क्युअर फ्रॉम निमोनिया आनी कोण वेंटिलेटराचेर आसा ताका लागून. फॉर अ रिकवरी ऑफ अ बेबी एक धाकटे भुरगे एक बाय ICUन हा जॉन्डिस जाला. आर्थरायटीस आनी बॉडी पेन तान हे कोणाचे ऑक्सिजन लेवल खाला गेल्या ताका लागून मागणें मागता. एकलो मनीस कोणाक पार्शल पॅरालिसीस स्ट्रोक जाला ताका बरो जावपाक आनी चलपाक भोंवपाक ताका लागून आलाशिरो मागता सायबीण मांयच्या पांयां घोशी. एका कोणाक स्टमक दुखता पोटान दुखता आनी ब्रोंकायटीस जाला आनी जायते सर्टिफिकेट BMC तान मेवळ्या पुरो म्हूण फ्लॅटाक लागून मागणें कोत्तात. भाव भयणीं जायते आमचे भाव भयणीं पुलीस जावं वॉर्ड बाय जावं नर्स जावं दोतोर जावं जायते वावुरतात. खरेच भाशेन कोण कोण घरा पासून आपणा भुरग्यांक पळयनात पूण सकाळीं ते सांजे 12 वरां पर्यंत आपणाच्या पांयांचेर उबे रावन ते सगळे कोवीड पेशंटांक ते पळयतात. तो ऑक्सिजन दिता तो सिलिंडर हाडटा पळय ताका लागून मागुया. खेरीत भाशेन आमच्या देशान इतले कोवीड वाडल्या कोणूच नको कितें जातात ते जायतो लोक रस्त्यार पासून मरोन गेलो. ताणें देवान आनी सायबीण मांयन काकूत केल्या पुरो म्हूण आनी बेगीनूच बेगीन हें पळय दुयेंस आसा तें आमच्या मोदेंतान वचपाक खेरीत भाशेन आमी दिमी घालून आयज सायबीण मांय घोशी मागुया. सांग म्हूण तिणें आपणा पुताक की हे दुयेंस आमच्या मोदेंतान काडपाक. हे सुमानाक जायतो लोक दुसऱ्या वेगळे वेगळे ऑपरेशनाक सर्जरीक आसतले कॅन्सराक आनी दुसरे वेगळे ते ऑपरेशन सक्सेसफूल जाल्या पुरो म्हूण आनी दोतोरान तांकां बरें केल्या पुरो म्हूण आमी सायबीण मांय कोणें मागया. नोवेनाची मागणी. शाश्वत आदाराचे माये पळय म्हाका एक निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुज्या दवरता सगलो म्हजो विश्वास. हे काकुतीचे माये चुरचुरे कोर मोचे हांव आयकोता सगल्यांनी तुका पाचरल्या आश्र्या आनी बोरमाशा पातकांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरमासो. पाव म्हाका मोगा पासत
जेजू क्रिस्ताच्या उगोड तुझे हात म्हाका एक दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याक भेटयता तुका तुजो सासनाचो चाकोर कसो हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन वो विस्वास तुजे थाय खात्री जावंक हांवें सोत मानता म्हज्या सासनाच्या साल्वासांव पासपोत खोटा जायत्या पावटी आदी निर्भागी जावंक पडला कित्याक हांव तुजो उलो केलो ना हांव जाणो तुज्या मोजोतीन हांव जोयत वतलो हांव जाणो तूं म्हाका मोजोत दितलो म्हूण जोर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेन पूण भेटयता पातकांची ताळण्यांत तुजो आदार मागना जायन म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो ओतमो हो तोर व्हरता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रातून मागता तुजे लागीं तुका दिसता ते पोरमोणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदीक करूंक हे कोणतलो सोंपक्याच्या वेळार सदांच तुजो उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें साडूंक म्हज्या देवाक आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नोमान मोरे कुरपेन बोललेले सोर्वेस्पोर तुजे थंय आसा तूं वस्तोऱ्या मदें सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नोमान मोरे कुरपेन बोललेले सोर्वेस्पोर तुजे थंय आसा तूं वस्तोऱ्या मदें सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नोमान मोरे कुरपेन बोललेले सोर्वेस्पोर तुजे थंय आसा तूं वस्तोऱ्या मदें सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन भाग्यवंती मारये आदार दी ओ दृश्टांक सांपडलेल्याक मोजोत कोर ओस्कोत काळजांच्यान माग पोरचे पासून जावं शेराती देवाच्या मुन्यारांची विनोद कोर सोगल्या देवाक भेटोलेले ओस्तोरे पासत फावो कोर तुजो आदार सोगल्या जे मागता तुजो सासनाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आस्त्रो ए सायबिणी आदार दिना गोडसांत आनी दुखी कोंतिनी प्रात तुया हे सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्या माय मारयेक आमची माय करूंक सदांच तोयार आमकां आदार दिवंक जिच्या ओजापाच्या रुपकारांक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिच्या मायेपणाचो आलाशिरो भोगूंक फावंक सदांकाळ तोल फॉल तुज्या सोडवणेचो तुजो जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन पासून स्वर्गानी तू जेजू Pois con corta morcor orian Cine costorian Coa qual mai ustonata Or sola moi mecha Sambal musoi tu baraglia Gordia moran tuja Pasun soplai tamboi langkau Sorgi sats mantus mogani Onot pasun makau भाव भयणीनो धाकटोचो विचार तुमच्या मुखार हांव दवरतां जायते पावटी जिवितान आमी कंपॅरिजन कोत्ता म्हजे कोडे हे आसा म्हजे कोडे ते आसा तांचे कोडे हे ना तांचे कोडे ते आसा म्हजे कोडे ना
जायत्या पावटी आमी कंपॅरिजन करता. भाव भयणीनो, आयज आमी जिवी आसा हे व्हडले देवाचो उपकार. हांव भाशण दितालो, जायत्या पावटी नोवेना कोत्तालो, कोवीड लोकां खातीर मागतालो, पूण म्हाकाच कोवीड जाले. आनी हांव जाणो हांव खंयच्या चोपक्यांतलो भायर सरोन आयज तुमच्या मुखार आसा हे देवाक व्हडलें आर्गां. म्हज्यान कंपॅरिजन करपाक जायना. भाव भयणी, जायत्या पावटी आमी जिवितान कंपॅरिजन करता. कांयच ह्या संवसारान आमचें कांयच न्हय. हे कोविडान आमकां दाखयला कांयच न्हय. संपत्ती तुजी न्हय, बायल भुरगीं तुजी न्हय, कोण तुजो न्हय. सगळे भाव भयणीनो धूल, माती आनी सगळे ह्या मातयेन वेता. ताका लागून देवान तर दिला आमकां खुशालकाय जावया आनी आर्गां दिवया. आमी जिवीत आसा, आमकां बरेंपण हा, आमकां 2 पयशे देवान दिला, आमकां संस्कार दिला, आमकां शांती दिला, आमकां बरें हेल्थ दिला. ताका लागून आमी देवा कडेन आर्गां दिवया. एक धाकटीशी घडणी. एक बापूय धोनी आसलो. धोनी बापूय तो सदांच आपणाच्या पुताक उगडास कोत्तालो. 16 वर्सांचो पूत ताचो, ताका उगडास कोत्तालो. पळय म्हणटालो, बाबा हांवें इतले संपत्ती दवरल्या, इतले हांवें जोडून दवरल्या की तूं तर काजार जायत आनी तूं तर भुरगीं तुका जायत, तुजे 4 पिढी घारा बसोन पांय वयर धरून जेवपाक जातात. इतले हांवें संपत्ती दवरल्या. आनी पळय म्हणालो ते गरीब लोकांक पळय, थोडे कडेन कांयच ना, पूण आमचे कडेन म्हणालो सगळे आसा. आनी तो 16 वर्साचो पूत कांयच म्हणना आसलो. बापूयन ताका सांगलें, तुका हांव दाखयता आमचे कडेन कितले संपत्ती आसा आनी ते गरीब लोकां कडेन कांयच ना म्हूण तुका हांव दाखयता म्हूण ताणें गाडी घेतली. ते 16 वर्साच्या पुताक बसयलो आनी एका पयसुल्या गांवान, दोंगराच्या गांवान त्या गरीब लोकां मदें तो ताका 2 दीस फार्म हावजान, गव्हर्मेंटाचें एक फार्म हावज हाडलें, तातूंत तांकां दवरलो. हे दोतोच भाव भयणीनो, ताणें आपणाच्या पुताक सांगलें, पळयलें म्हणालो घारा पावतोस, पळयलें तुवें आमचे कडेन कितले संपत्ती हा आनी हे गरीब लोकां कडेन कांय ना, आनी तुजे विचार कितें म्हणूंक लागलो. पुतान पायन पुताक विचारलें, आतां तूं कितें म्हणूंक सोदता सांग. भुरगो म्हणालो, बापूय आमच्या घरान एक सुणी आहा, त्या गरीबाच्या घरान 4 सुणी आहात. आमच्या घरान म्हणालो कंपाउंडान आमी लॅम्प जोयता रातची, पूण तांच्या म्हणालो घरा वयर देवान नेकेत्रां दिल्यान, उजवाड दिला. आमी बल्ब घालून आमचे कंपाउंड उजवाड कोत्ता, पूण त्या गरीबांच्या घरा वयर देवान नेकेत्रां दिल्यान तांकां उजवाड दिता. बापूय म्हणालो, आमच्या घरान एका स्विमींग पूल आसा, फकत एक आसा, पूण त्या गरीबांच्या थिंगा म्हणालो एक व्हडले नदी हा, सुरू खूंय जाता खूंय ऑन जाता ते नको, पूण ते सगळे ते गरीब लोक ते ल्हान जावन व्हडले जावन त्या नदीन बुडकी मारून ते न्हातात. आमी स्विमींग पुलान सरकाराचें उदक घेवन आमी न्हाताव. म्हणालो बापूय आमी आमचें जेवण विकतें घेता, ते आपणाचें जेवण आपणाचे तांदूळ रोयतात आनी ते रोवन आपणाच्या कोश्टान ते जेवतात, आमी विकतें घेता. बापूय म्हणालो आमच्या घरान एक धाकटें कंपाउंड हा, त्या कंपाउंडान म्हजें घर हा, पूण तांच्या घरा सामकार व्हडले व्हडले शेतां आसात बापूय, आनी तांकां जाय थिंगा खंयच्याय झाडां खाला तांकां न्हिदपाक जाता. बापूय म्हणालो आमकोडे सर्वंट आसात आमची सेवा करपाक, तांकोडे सर्वंट ना गरिबां कडेन, पूण ते एकामेकाची सेवा कोत्तात. आमच्या कंपाउंडान आमकां भिरांत दिसता, आमी वॉचमॅन दवरता, पूण आमकां सुरक्षीत करपाक आमी वॉचमॅन दवरता. ते गरिबाच्या थिंगा वॉचमॅन ना, पूण ते एकामेकाक सांबाळटा. बापूय थंड जालो.
पुतान म्हणलें, बापूय आयज तुवें म्हाका शिकयलें, इतले आमचे कोडे कोडे संपत्ती आसा तरी पूण आमी इतली गरीब. भाव भयणीनो, आमी खरेंच गरीब. देवा मुखार आमचें शाणेपण, आमचे संपत्ती चलना. आनी कितें शिकोण मेवता, हांव तुमकां त्यो चावयो दिता शिकोवन येवच्यो. पयलें म्हणल्यार भाव भयणीनो, आर्गां दिवया देवाक. आमकोडे कितें आहा तें आमी रोडटा, आमकोडे कितें ना तें. आमचें मन दोन सगलें आमचे कडेन कितें ना ताचेर वावुरता. पूण आमी विसोत्ता आमचे कडेन पळय कितें आहा तें व्हडलें संपत्ती देवान दिला. हें पयलें शिकोण. दुसरें शिकोण म्हणल्यार देव जेन्ना दिता खुशालकाय जायात, आर्गां दियात. देव तुमचे कडेन वता तेन्नाय आर्गां दियात. कित्याक देवाच्या बँकान चॅक्स बाउन्स जायना. आयज तुका दितलो, फाल्यां वतलो, पूण पोत्तून तुका दितलो. कित्याक ताच्या बँकान चॅक्स बाउन्स जायना. आमच्या बँकान चॅक्स बाउन्स जाता. जो दिता तो व्हडलो, कोण घेता तो व्हडलो न्हय. देव जावन आसा व्हडलो. देव आमकां दिता कित्याक आमकां जाणवाय सोबेजा म्हूण दिना. तो दिना कित्याक आमकां व्हडलें पोजिशन आहा सोसायटीन म्हूण दिना. तो दिता कित्याक ताका जाय आपणाचे धुवो आनी पुतो खुशाल जावपाक जाय म्हूण. तो दिता आपणाच्या खुशालकायेन. भाव भयणीनो, खुशालकाय भितर आसता, भायर मेळना. त्या बाजारान तुका मेळना. आयज पळय सगल्यांच्या तोंडार ह्या कोविडाक लागून खुशालकाय गेली भाव भयणीनो, पूण खुशालकाय भितर आसा. आमी सदांच होप करपाक जाय, विश्वास करपाक जाय. होप इज दी ओन्ली थिंग स्ट्रॉंगर दॅन फियर. जायत्या पावटी आमी घरा लोक म्हणटालो आदी घरा बसात कोरोना जाचें ना. पळय घरा बसून पासून कोरोना जालें. कोरोना खंयची धारवंट पळयना, खंयची तूं दारां पळयना. ताका तो लागपाक जाय तें लागतलें. पळोवया भाव भयणीनो, आमी प्रिकॉशन घेवपाक जाय, पूण भिरांत नाका. जातलें जाचें ना मोज्यान सांगूंक जायना तुमकां, पूण भिरांत भितरला काळात. आनी निमाणें म्हणल्यार भाव भयणीनो, केन्नाय आपणाचें कंपॅरिजन करूं नाकात विथ अदर्स. सगल्यांक भाव भयणीनो देवान दिला. थोडे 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 वस्तू सगल्यांक दिला. ताका दिला, म्हजे कडेन ना. पूण म्हजे कडेन पळय आहा ता कडेन ना. आनी भाव भयणीनो, खुशालकायेन आमी जियोया. हे बो कोरमल्या आंकवार मारये, उगडास दोर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मोजो सोदूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवना. या बरवशान रावन हांव तुज्या गोपान धांवन येता. हे अवकारीच्या अवकारी माय म्हजे, तुजे सरशेन हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपर्वा करनाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फळादी कर. आमेन. एक काकुत्सारा सोम्या जेजू, गोनीत नासलेल्या काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान ओजापांतल्या आल्तारा वेल्यार साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसोंक आमचे मोदे संवसार संपो पर्यान तुज्या दुलोप दोयाळपणान आमच्या मागण्यांनी वयर तुजी सत्या चलोय. तुज्या बोल्या मोगान आमकां शेगुनाची वाट तांकून शिकय आनी तुज्या थोर बोलान सगल्या
कोन्निस्तानांतली आकातांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे थाय आनी तुजे सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोयमेवून देवस्थानांत स्वर्गार बगूंक तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमचो आदार सोम्याच्या नांवार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला सोम्या म्हजें मागणें आयक आनी म्हज्या रुदान तुजे शीं पावूं सोमी आसूं तुमचे थंय. आनी तुमच्या आत्म्या थंय. प्रार्थुया. प्रार्थता तुका सोम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मोनाची शांती आनी अनोदवून आदारान भागिवून सदांच आंकवार मोरयेचे ती निवारूंक ह्या काळाच्या खोंतींतली आनी भोगूंक फावूंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मोदे आसूं तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान तुमची जोतून करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक तुजो बाप आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेत आनी राजवट कोत्ता सासणाच्या सासणांक. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सोर पदवेदार देवाचे बेसांव बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्माचे तुमचे वयर दिवंक आनी सदांकाळ तोगूंक. आमेन. Moi powieci kartału, dukorwiacia doliony, sole sa swoda daracie mai, sorportucia paja rabi, tudzie wejmin malom tu so, olom tucia surdu końcu, kiedy są to skoldu tudzie, moi tu gastykowe. प्रार्थुया. हे देवा ह्या ओजापाच्या साक्रामेंतान तुज्या कोस्तांचो उगडास आमकां दवरलाय निर्मी आमी मागतांव नमस्कार करूंक तुज्या कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदांकाळ बगूंक तुजे सोडवणचो फोळ तुजो जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
सोदवय जावं देव, सोदेव जावं ताचें पवित्र नांव, सोदेव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सोदेव जावं जेजूचें नांव, सोदेव जावं ताचें भोव पवित्र काळीज, सोदेव जावं ताचें भोव आमोळीक रोगोत, सोदेव जावं जेजू आल्तरा वेल्यार भोव पवित्र साक्रामेंतान, सोदेव जावं पवित्र आत्मो बुजवणदार, सोदेव जावं देवाची व्हड माय भोव भाग्यवंत मारी, सोदेव जावं तिचे पवित्र आनी निश्कोळोंक गर्भस्थांव, सोदेव जावं तिचे उनोत कुडीचे आत्म्या सहित सर्ग बरोप. सोदेव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सोदेव जावं भाग्यवंत जुजे तिचो भोव निर्मळ पोती, सोदेव जावं देव ताच्या दुतां आनी भोगतां थाय. My bomogal masunduri, agar magtawagagi, kotawin vichinamari, pau may pagpratawami. Maripau tu pawang kau, maripau tu pawang kau, pau suluy usga kontini, maripau pratawami. Maripau duki kontini, pirestang polvoriani, falya bistan Jerusalem, golay din suntos purto. Maripau tu pawang kau, maripau tu pawang kau, pau suluy usga kontini, maripau pratawami. Yagnikot pagpatituinan, pagsay pagras murtiyan, amitan chikon kung kahit lang, sangating supisotan. Maripau tu pawang kau, maripau tu pawang kau, pau suluy usga kontini, maripau pratawami. Maripau ang ganas kalian, ang chikay sa angela, tangkay tuja de malasya, prasambay by dito niya. Maripau tu pawang kau, maripau tu pawang kau, pau suluy usga kontini, maripau pratawami. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.